भुरग्यांक जी उमेद आमी पळयल्या आनी हितूंतल्यानच आमी जे म्हणटा की डेली लायफाक जे कितें जाय, पयशांचो वेव्हार म्हणा, सामान कशें हाडप, कशें व्यापार करप, हे सगळें ह्या जाग्यार दिसता. आनी क्रेडीट एज अ प्रिंसिपल म्हण तुमकांय वता. सो हे सगळें कशें पळयता की नेत्रावळी आयज बाजार डेच्या निमतान भुरग्यांनी व्यापार केला, लोकां मदीं उलयतनाय पळयल्या की तुमी कशे तरेन खरेदी करप. खुबशे स्पोर्ट्स एक्टिविटी खातीर आमी जे नाटकांनी जात्रांनी पळयतात ते सुद्दां स्टॉल घातलेले आसा. हे सगळे जेन्ना आयज भुरग्यांक उमेद आयिल्ली आसा आनी गांवच्या लोकांचो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा, हे सगळे तुमी कशें पळयता? जेन्ना आमी लास्ट इयर नेत्रावळी स्कुलाचो आमी बाजार डे केल्लो आनी ताका असो प्रतिसाद मेळ्ळो की भुरग्यां कडसून आमी एक एक्सायटमेंट पळयताले भुरग्यांचो. आनी तातूंत भुरग्यां भितर जेन्ना आमी पळयताले की भुरग्यांक लास्ट हांवें एक ओवरऑल विचारलें की तुमकां बाबा प्रोफीट कितलें जालें, कितलो तुमी इनवेस्ट केल्लो, प्रोफीट केल्लो. आनी भुरग्यांनी अशे तरेन म्हाका समजून सांगलें, सर आमी इतलो इनवेस्ट केला आनी आमकां प्रोफीट इतलें मेळ्ळां. आनी तुमकां तुमचो एक्सपिरियन्स कितें ना सर, आमकां हातूंत भरपूर एक्सपिरियन्स मेळटा की आमी खंय वता आसतना आमी जें विचारलां त्याच रेटीन आमी घेतालीं. पूण आमचे कडेन हांगा बाजार करताले कोण लोक केलें बाबा हें 10 आसा जाल्यार म्हाका 5 कित्याक दिना. पूण आमकांय जेन्ना फुडलें ह्या वर्साक जेन्ना दुसरे कडेन वतालीं आमी तेन्ना आमी ज्या रेटीन आमकां म्हूण बारीक बारीकशे गजाली जात्रेन वत आनी खंय वत तेन्ना आमी तांकां आमी शिकलीं की बाजार कसो करप तो म्हणून. आनी ह्या वर्साचो परत बाजार डे करता आसतना हें म्हाजें एकट्याचें क्रेडीट न्ही, हें सगळें म्हाजें स्कुलाचें, म्हाजें पीटीएचें हें टीम वर्क आसा. त्या टीम वर्कांतलें हें क्रेडीट आनी हो जो एक्सायटमेंट तुमी जो पळयता न्ही, तो सगळें भुरग्यांचो आसा. आनी हे भुरग्यांच्या तोंडाचें जें हास्य आसा आनी तांची एक उमेद आसा तें पळोवन आमकां खूब उमेद जाता. आनीक तेंच भुरग्यांच्या फुडें वचपाक जाय हें आमी समजता. आमी आज ह्या वर्सभर आमी खुबशे एक्टिविटीन घेतल्यो आनी तातूंत भितर आमची ही एक्टिविटी ज्यो आमच्या एक्टिविटीज ह्या एक्टिविटी जो पेरंट्सांचो प्रतिसाद मेळ्ळा, आपल्याची भुरगीं कितें करता, हें भुरगीं कितें करूंक शकता, फक्त भुरगे एज्युकेशनाच्याच बाबतीन फुडें वतलें अशें न्ही, तें प्रत्येक मळाचेर फुडें वचपाक जाय, तें प्रत्येक एक्टिविटीन भाग घेवपाक जाय आनी ताजो ओवरऑल कसो डेवलॉपमेंट जातलो हेंच आमी भान दवरून म्हाजी टीम काम करता. आनी हांव म्हज्या टिमीचेर म्हाका प्रावड फील जाता. ही पीटीएची जी नेत्रावळीची पीटीए आसा आनी ती पंचायत मंडळ पीटीए मंडळ जी आमकां एक उमेद हाडटा किंवां आमच्या प्रत्येक हितून जेन्ना आमी तांकां कडेन एप्रोच जाता की आमकां अशें करपाक जाय तशें करपाक जाय, ते सदांच म्हणटा सर गो हेड. आमकां लोकल एमएलए आसा तेजोय आमकां सपोर्ट मेळटा, आमी तेकाय थँक्यू म्हणटा, जी पंचायत म्हणटा तेंकां म्हणटा, मिडियाकूय आमी थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां जे आमचे जितले प्रोग्राम जाता आमचे सगळे अमित बाब आसता ते आमच्या मिडियाचेर आमकां दाखोवपाचे सदांच प्रयत्न करता. आनी तेन्ना जी भुरगीं दुसरे दिसा जे मिडियाचेर पळयता आनी तांकां जे आपूण मिडियाचेर आयला हें पळोवन तांकां आनी खूश जाता. आनी जेन्ना असो आमचो पार्टिसिपेट जाता आनी अशें म्हाका दिसता लास्ट इयर आमचो रिजल्ट पळयलो किंवां लास्ट इयरची आमची एक्टिविटी पळयल्यो आमचे कडेन आज इतलीं प्रायजां भरिल्लीं आसा की पळयतकीर म्हाका खरेंच खूब उमेद जाता की आनी म्हाका दिसता हें खंयच्याच हातून हें स्कूल आसा तें केन्नाच फाटीं पावचें ना. तुमी जरी पळयता न्ही म्हाज्या नेत्रावळी स्कुलान सगळे स्मार्ट क्लास आसा, सगळे स्मार्ट बोर्ड, एवरी क्लासीन म्हाजो स्मार्ट बोर्ड आनी प्रत्येक म्हणजे जो सीसीटीव्ही कॅमेरा म्हणून जो कितें आसा त्यो बेजीक फेसिलिटी आसा आमी त्यो सगळे भुरग्यां कडेन दिवपाक सोदता आनी ह्यो पावतले प्रत्येक भुरग्यां कडेन. आनी म्हाजें नेत्रावळी स्कूल आसा हें प्रॉपर अशें जातलें जें एज्युकेशनाच्या बाबतीन किंवां ओवरऑल डेवलपमेंटा जातीन आनी तुमच्या सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद लागतलो मेळटलो आनी तें अशें जातलें आनी जावूं दी अशें हांव देवा कडेन मागतां. एक वेगळेपण आमी पळयलें की गेल्ले फावटी आमी तुमच्या स्कूल प्रिमायसिसा भितर खेळ्ळें आनी आयज तुमी ओपन स्पेसीर आयलो की जाणू करून चड लोक पार्टिसिपेट जावची, स्टॉलांय तितलीं वाडलीं, हें सगळें कशें मॅनेज केलें? आमचें एक्चुली थंय कंजस्टेड आशिल्ली एरिया, जेन्ना अशें इच्छा आसता थंय मार्ग आसता. आमकां 22 तारखेर आमचो स्पोर्ट्स डे आसा, अन्युअल स्पोर्ट्स डे, आनी आमकां दिसलें आमचे कडेन एक गोवर्मेंट म्हणून आमचे कडेन एक गोवर्मेंट स्कूल म्हणटकीर आमचे कडेन एक थोडेशे एक हें लिमीट आसता आनी पयशांचें लिमीट आसतलें, फायनान्शियल लिमीट आनी ह्या सगळे लिमीट आसतात आमकां. त्याच बरोबर आमचे पेरंट्स आसा, आमचे जे बरे मागपी आसता ते आमकां सदांच हॅल्प करता जेन्ना आमी सांगता तांकां आमी अशी अशी एक्टिविटी करता म्हण ते आमचे कडेन दिता आनी ताकाच लागून जे बरे मागपी आसता ताका लागून ही एक्टिविटी जावपाक शक्य जाता. आनी थंय जो आशिल्लो स्पेस आशिल्लो आमचे कडेन पूण तो कंजस्टेड आशिल्लो, एक भुरग्यांक हेवटेन तेवटेन भोंवपाक मेळटा कमी जातालें आनीक त्या दिसांनी वता आसतना अशे प्रॉब्लेम तयार जाताले. म्हणून आमी म्हटलें की ह्या वर्सा दोनी वांगडाकच करुया जेणे करून आमचो खर्चय सांबतलो आनी भुरग्यांकूय मेळटलो. पोरुंचो आनी अंदुचो जर म्हाका पळयत दिसता ह्या वर्सा आमकां डबल प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. सो आमी जेन्ना म्हणटा की स्कुलाचो प्रिंसिपल वा कॅप्टन जालो टिमीचो, हें सगळें हँडल करता आसतना तुमची तुका कितें दिसता की हें मॅनेज करपाक हार्ड आसा किंवां आमी ज्या स्कुलाचो प्रिंसिपल आसा बरे रितीन चलता, पर्फोमन्स वेगळे आसा, ह्या 2 वर्सांचे भितरले तुजे एक्सपिरियन्स कितें आसा? म्हाजे कडेन तशें पळोवपाक गेल्यार 2 चार्ज आसा. हांव गांवडोंगरी हायस्कूल पळयतां आनी नेत्रावळी हायस्कूल पळयतां. पूण म्हाजी म्हाका दिसता की आमी जरी खंय आमी कमी पडना, आमी आमचो चड टायम आमची टीम जी आसा ती खरीच इतली बरी आसा
आमी प्रत्येक गजालीन आमी सगळ्यांकच कॉन्फिडन्सान घेता आनी आमी प्रत्येक मिटींग आमची पीटीए स्टाफ मिटींग म्हणून आमची पीटीए मिटींग म्हणून आमी सगळी गजाली आमी डिटेल तेंचे कडेन एक्सप्लेन करता तातूंत आमचें हायडींग अशें आमचें कांयच नासता जें कितें आसा आनी तेंकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेता आनी टीम वर्क म्हणटकीर सगळ्यांचो कॉन्ट्रिब्युशन हें सारकें इक्वल आसा आनी म्हाका अशी टीम मेळिल्ली आसा तितून सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन सारकें मेळटा तेका लागून हांवें पयलेंच म्हणिल्लें तशें म्हाजे पीटीए म्हाजी ती जी एग्जिक्युटीव कमिटी आसा म्हजे पीटीए चेअरमॅन आसा म्हजे पीटीएचे एग्जिक्युटीव कमिटी आसा पीटीए मेंबर सगळे आसा तुमी मिडियाय आसा आनी सगळे पंचायत मंडळ आसा आनी आमी सगळे बरे म्हाका आसा आनी म्हाजी जी टिचर्स नॉन टिचींग स्टाफ आसा ते तो सगळो आसल्यार म्हाका ते इजी दिसता सो थँक्यू थँक्यू नांव कितें तुमचें दामोदर गांवकर दामोदर गांवकर